गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समृता खणगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। केटीसीचो एमडी, सेक्रेटरी आनी व्हायस चेअरमॅन सुटी घेवन सिंगापूर गेल्यात, पूण त्या बोळात कदंब महामंडळाचे ड्रायव्हर आनी कंडक्टर सुक्यार पडल्यात। तांकां पगार मेळूंक ना। ड्रायव्हर आनी कंडक्टराक बेगोबेग पगार दिवचो अशें आम आदमी पार्टीन मागला। कदंब महामंडळाचो मॅनेजिंग डायरेक्टर, व्हायस चेअरमॅन सिंगापुरात सुटी मनयतात। सुटी मनोवप गुन्यांव न्ही, पूण तांची सुटी कदंब स्टाफाक ख्यास्त जावन रावल्या। तांचो पगार आडावन उरला। कदंब महामंडळाचो अध्यक्ष आनी नावेलीचो आमदार उल्हास तुयेकारान ह्या स्टाफाक बेगोबेग पगार दिवचो, तशेंच सिंगापुरा हे अधिकारी कित्याक गेल्यात ताजी चवकशी करची अशें आम आदमी पार्टीची वांगडी ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन मागला। फुलू खुस्तार खोजने अशें तर प्रतिमाक म्हणपाचें ना न्ही, पळयात। हांव पर्सनली आसा मडगांव केटीसी बस स्टँडार आनी म्हाका कंप्लेंट आयल्यो की मॅडम आमकां जो म्हयन्याचो पगार येता तो अजून पगार आमकां मेळुना म्हणून। सो हांव केम आनी हांव कन्फर्म करपाक हांव साबार स्टाफाक मेळ्ळें, जायत्या कंडक्टराक मेळ्ळें, केटीसीच्या बस ड्रायव्हराक मेळ्ळें आनी थंय पळोवपाक गेल्यार कन्फर्म केल्यार तेणी सांगलें हय म्हणून एवरी मंथ खंय 7 तारखेक तांकां पगार येतालो। आयज कितली तारीख? आयज 13 तारीख। 8, 9, 10, 11, 12, 13 ऑलमोस्ट 6 days हॅव पास्ड। आतां हांव हांगा पर्सनली म्हाका जाय जाल्यार नावेलीन बसून म्हाका प्रेस घेवपाक जाताली। पर्सनली आयलें कित्याक आय वॉन्टेड टू हियर विथ माय ओन आयज, विथ माय ओन इयर्स, एंड आय वॉन्टेड टू सी। आफ्टर टॉकिंग आय कम टू नो दॅट द पेमेंट इज नॉट डन। आतां हे जे ड्रायव्हर केटीसीचे कंडक्टर आसा ते म्हयन्या जोडटा आनी आपली फॅमिली पोसता। आतां हांवें खबर काडली ते भाशेन म्हाका खबर आयली ते भाशेन जो एमडी आसा केटीसीचो, केटीसी गोवाचो एमडी आसा बाब नेटो, दुसरो म्हणटा तो व्हायस चेअरमॅन बाब दीपक नायक आनी तिसरो म्हणटा तो घाटे म्हणटा तो जनरल मॅनेजर। सो नेटो हू इज द एमडी, व्हायस चेअरमॅन दीपक नायक आनी घाटे जनरल मॅनेजर हे खंय भोंवडी खंय तरी खंय सिंगापूर गेल्ले। तुमी सिंगापूर गेले आनी कितें तरी 20 लाख खंय तुमी मोडले। एक्सपेंडिचर हाडून दिला पळय 20 lakhs सवाल एक्सपेंडिचर हाडून दिला एट द कॉस्ट ऑफ हुम। सो हे एमडी, व्हायस चेअरमॅन आनी घाटेका विचारपाक सोदता जनरल मॅनेजर की तुमी ह्या गरिबांचो पगार दिनासतना तुमी थंय गेले, तुमकां म्हयनो खंय पगार सारके येता। इफ आय एम नॉट मिस्टेकन 1 वा 2 तारखेक तांकां पयशे पगार पावता। हेंची कितें? आनी लास्ट म्हणटा तें जो उल्हास तुयेकर नावेलीचो MLA आनी जिखून आयला बीजेपीचो नावेलीचो कॅन्डिडेट उल्हास तुयेकर, तेणे ताका एक खातें मेळिल्लें आसा कॉर्पोरेशन। काय सांगता बाबा तूं भायर सर आनी मातशें लक्ष घाल, हें तुजें खातें, हें काय प्रतिमा येवपाची गरज ना, म्हाका कंप्लेन येवपाल्या। सो उल्हास तुयेकर हू इज द MLA ऑफ नावेली, हू इज द चेअरमॅन ऑफ कॉर्पोरेशन, यू शूड आस्क दीस पीपल बिकॉज दे आर अकाउंटेबल की तुमी सिंगापूर गेले आनी हेंचे पगार कित्याक पडना काय म्हणून। हांव मागता, अपेक्षा करता CM प्रमोदा कडेन की जाता तितले बेगीन हे गरिबांचो पगार दियात, कित्याक ते दीस रात आपले लायफ आपले सगळे रिस्क घेवन बसी चलयतात आनी बसीचेर तुका मातशें लक्ष घाला म्हणून। परिस्थिती पळोवपाची ना बसींची, तांची देखून पळया म्हणून। आज आमी आसात कुंकळे आनी मडगांवचो जो केटीसी बस स्टँड आसा ह्या बस स्टँडार आमी आज आसात। ह्या बस स्टँडार जितले वर्कर्स काम करतात, जितले कदंबा ड्रायव्हर्स, ह्या कदंबा कंडक्टर हे जे काम करतात, त्याच बरोबर जे बारीक लोक हांगचे स्टाफ आसा निवळ करपाचो, हे जे काम करतात ह्या कामगारांक आता 13 तारीख जाली, 13 तारीख म्हणल्यार सुद्धा तांकां पगार पडना। हेची पगार न पडपाचे कारण म्हणल्यार एकच की ह्या कॉर्पोरेशनाचे, कदंबा कॉर्पोरेशनाची जो स्टाफ आसा, मेन स्टाफ आसा, MD आसा, व्हायस प्रेसिडेंट आसा, तुगे GM आसा, हे खंय तरी सिंगापुरा गेले आनी सिंगापुरा वचोन ह्या ज्या लोकांक, हे जे काम करपी वर्कर्स आसात हेंकां पगार खंय तरी आज मेळना। आज तुमी पळयतात व्हडले ऑफिसर जे आसात हेंकां 1 तारखेर पगार पडटा, पूण बारीक जे कंडक्टर या ड्रायव्हर या हांगा जो स्टाफ आसा हेंकां पगार म्हणटा पडना। हे सिंगापुराक कित्या खातीर गेल्ले आनी जाल्यार गेले, जो खर्च तेणी जाला तो गोवा गव्हर्मेंटाचेर घालतले काय कितें हेंय पळोवपाक पडटलें। आज जे AAPचे प्रतिमा कुतिने आसा तेणी आज हांगा येवन सगळ्याक विचारलें, कंडक्टरा फुडें विचारलें, ड्रायव्हरा फुडें विचारलें आनी
तांकां पगारा बद्दल तेणी विचारले पूण पगार तेणी सांगले आपल्या पडना म्हणून. गोवा 3 सिटा खातीर कुंकळे आनी मडगांवच्या रमेश नायक रावता. एसटी कम्युनिटीन राजकीय आरक्षण मागला. आरक्षण मेळना जाल्यार फुडल्या वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालपाचें थारायला. ते भायर सरकारी येवजणेचेर लेगीत बहिष्कार घालतले अशी शिटकावणी ताणें दिल्या. एसटी कम्युनिटीच्या वांगड्यांनी शेनवारा मिशन रिझर्वेशन मोहिमे खाला ही बसका घेतली. हे बसकेत ताणें गोंय सरकाराक ही शिटकावणी दिल्या. भारतीय राज्यघटनेत एसटी लोकां खातीर राखीवताय आसा, पूण फाटलीं 19 वर्सां जालीं आमकां कसलीच राखीवताय मेळूंक ना ते सांगतात. एसटी समाजाची लोकसंख्या लेगीत चड आसा. एसटी समाजाचो ह्या सरकाराक मोग आसा जाल्यार ह्या सरकारान राजकीय धोरणांनी ह्या समाजाचो आस्पाव करून घेवचो, नाजाल्यार 2024ची वेंचणूक आनी सरकाराची येवजण्यांचेर लेगीत बहिष्कार घालतले. मिशन रिझर्वेशनाच्या फुडाऱ्यांनी शिटकावणी दिल्या. आमच्या समाजाचेर म्हाका दिसता फावोरान ना आनी तांकां आमकां लिडरशीप असेंब्लीक जावं लोकसभेक दिवपाक तांकां दिसना, दिवचें शिवना. सो म्हाका दिसता आज वेळ येयल्लो आसा आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाचो आनी म्हणूनच आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसात आनी आमी एक आव्हान दिता ह्या सरकाराक आनी केंद्रीय सरकाराक, प्रांताचे आनी केंद्राचे सरकाराक, जरी तर आमकां रिझर्वेशन टायमा प्रमाणे बिफोर 27 तर आमकां रिझर्वेशन मेळना. ह्या लोकसभेची जी पळय इलेक्शन आसतली 2024 ती आमी बॉयकॉट करतले आनी वेगळे वेगळे वस्तू ज्यो सरकाराच्यो ज्यो इम्प्लिमेंट जातले स्कीम आसतले ते सगळे आमी बॉयकॉट करतले. Mission reservation for scheduled tribes of Goa. We have been notified as ST, scheduled tribe, in 2003. आता 2003 to 2022 ऑलमोस्ट 19 वर्सां जाली. घटनेन आमकां प्रोविजन आसा की सीट्स शूड बी रिजर्व फॉर STs. आनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया म्हणटा सगळ्यांत व्हडली घटना. घटनेन प्रोविजन आसून 19 वर्सांनी सुद्दां आमकां रिजर्वेशन मेळना. म्हणटकीच हातूंतल्यान अशें दिसून येता की जी रुलींग क्लास आसा ते रुलींग क्लासीक इंटेन्शन ना, विलय ना ह्या बारीक समाजाक रिजर्वेशन दिवपा खातीर. सगळे आमचे जे आमदार आसात CMाकूय आमी मेमोरंडम दिला. मागीर आमचे स्पीकर आसा बाब रमेश गावडकर हांकांय मेमोरंडम दिला. मिनिस्टर गोविंद गावडे हांकांय दिला. मागीर गणेश गांवकर आनी एंथोनी वाज जे आमचे ST समाजाचे आतांचे आमदार आसात वा मिनिस्टर आसात तांकां आमी मेमोरंडम दिला. तशेंच आमी CMाकूय बी मेमोरंडम दिला. 1 तारखेक दिल्लो 1 मे लेबर डेयाक, बारीक लोकांचो दीस. त्या दिसाक आमी बारीक लोकां खातीर घटनेन दिल्ले जी सवलत आसा ती इम्प्लिमेंट करपाचो डिमांड केल्लो. कदाचित 2024 GMP इलेक्शन जातली ती आमी बॉयकॉट करपाचो निर्णय घेतले. कित्याक दीस इज अ टोटल इनजस्टीस अगेन्स्ट द ट्रायबल ऑफ गोवा. स्थापन करून आमकां ताबडतोब रिजर्वेशन दिवपा जाता, पूण सरकार खंय तरी कमी पडटा. सरकाराक इंटेन्शन ना. आनीक समज सरकारान समज हें सिरियसली घेतली ना जाल्यार आमी सिरियसली घेतले आनीक आमचो पावर दाखयतले आनीक खंय तरी आमी सरकाराचेर नक्की दबाव हाडटले अशी आमी आज ह्या मिटिंगेक ठाम निर्णय घेतला. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार. वास्को पुलिसांनी शिटूकसाणेन किडनॅपिंगाची केस हाताळी. वास्कोच्या 11 म्हयन्याच्या भुरग्याचे अपहरण करपी दीपक उर्फ लंगडा आणि प्रमिला उर्फ कानी या दोगांचे गुटल्यो उखल्ल्यो. पुलिसांनी मुंबय वचून या दोनूय आरोपींक धरून गोंया हाडले आणि किडनॅप केल्ल्या भुरग्यांक तांच्या आवय बापायचे सुवाधीन केलो. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आता बातमी कोविड-19ची. फाटल्या 24 वरांत भारतात 2858 नव्या संसर्गाची नोंद जाल्या जाल्यार 11 जाणांक मरण आयला. केंद्र सरकारान लोकां खातीर मार्गदर्शन तत्वां जारी केल्यात. जांकां हेर देशांनी वचपाक जाय तेंच्यांनी 3 म्हयन्यां उपरांत बुस्टर डोस घेवं येता. तशेंच 18 ते 59 वर्सांच्यांक बुस्टर डोस सरकारी हॉस्पिटलांतल्यान दिवपाचे जाले जाल्यार ताची अधिसुचोवणी काडून लोकांक ते विशीं सांगचे पडटले.
केंद्र सरकारान कोविडाचेर मार्गदर्शक तत्वां लागू केल्यात. जांकां देशा भायर वचपाक जायत आनी 3 म्हयने उपरांत बुस्टर डोस घेवं येता जाल्यार 18 वर्सां आनी 59 वयोगटांतल्या लोकांक बुस्टर डोस सध्या खाजगी हॉस्पिटलांनी दितात. हे बुस्टर डोस सरकारी हॉस्पिटलांनी दिवपाचे जाले जाल्यार राज्य सरकारान तेची अधिसुचोवणी काडून लोकांक सांगचे पडटले. दोतोर शेखर साळकर सांगता. सेंट्रल गव्हर्नमेंट हॅज इश्यूड 2 नव्यो बुस्टर डोजा बद्दल नवी गायडलायन्स तांणी हे केल्या. तातूंत ताणें कितें म्हणलां की दोज हू वॉन्ट टू गो आउट ऑफ द कंट्री, स्पेशली फॉर स्टुडंट्स, मागीर कोण स्पोर्ट्सान वता, कोणाची डेलिगेशन वता, बिझनेस आसा, तांणी हे बुस्टर डोस जे पयलीं 9 म्हयने आशिल्ले ते 3 म्हयने केले. म्हणजे 3 म्हयन्या नंतर सेकंड डोजा नंतर 3 म्हयन्या नंतर तुवें बुस्टर डोस घेवं येता, ते सर्टिफिकेट घेवन तूं ट्रॅव्हल करूं शकता. दुसरो एक इम्पॉर्टंट पार्ट आहा की हाका ती देट नो नीड टू अपलोड एनीथिंग रिगार्डिंग दीस. आपल्याक भायर वचूंक जाय म्हणून ते अपलोड करपाची काय गरज ना. कोणें सांगलें की आपल्याक वचूंक जाय म्हणून आनी हें करूंक जाय, आपल्या हाज्या खातीर जाय म्हणून, जाल्यार यू कॅन गिव हिम. देन सेकंड थिंग तांणी म्हणलां की तो बुस्टर डोस 18 to 59 पर्यंत आशिल्लो. इट इज अवेलेबल ओनली इन प्रायव्हेट सेक्टर. नाव कॅन बी अवेल्ड इन द गव्हर्नमेंट सेक्टर प्रोव्हायडेड द लोकल गव्हर्नमेंट म्हणजे स्टेट गव्हर्नमेंट इश्यूज अ नोटिफिकेशन टू दॅट ऑर्डर. म्हणजे फाल्यां सपोज गोंयांचे जर जनरल गव्हर्नमेंट सेक्टरान जर हे बुस्टर घेतलो फॉर 18 to 59 जाल्यार लोकल गव्हर्नमेंट म्हणजे गोवा गव्हर्नमेंट हॅज टू इश्यू अ गायडलायन्स. आता पेमेंट आतां गोवा गव्हर्नमेंट करतले काय सेंट्रल करतले ते तांणी डिस्कशन करून ठरवचें पडटलें. भारतातल्या कोरोनाच्या आलेखांत शेनवारा मातशी वाड जाल्ल्यान देशात 2858 नवे कोविड संसर्ग जाल्ल्याची माहिती अधिकृत आंकडेवारींतल्यान मेळ्ळ्या. फाटल्या 24 वरांत 11 जाणांक मरण आयिल्ल्याचें भलायकी मंत्रालयाच्या बुलेटिनांत म्हटलां. राष्ट्रीय राजधानीत हे दुयेंती 1000च्या सकयल देंवल्यात अशें आंकडेवारींतल्यान दिसून येता. फाटल्या 24 वरांत 2858 नवे दुयेंती, 24 वरांत 11 जाणांक मरण, दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.59%, सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.66%. जाल्यार महाराष्ट्रांतय दिसामाशी कोविड दुयेंती वाडत आसात. राज्यांत दुयेंती वाडपाची माहिती दिवपी पयल्या 5 राज्यांनी मुंबय, पुणे, ठाणे, रायगड आनी अहमदनगर हांचो आस्पाव आसा. राज्य भलायकी खातें सांगता ते प्रमाण मुंबय 58.33% दुयेंती आसात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. शाळा कॉलेजांचे 4 वण्टी आड शिक्षण मेळटाच, पूण भायल्या जगात प्रत्यक्षात कितें कितें घडटा ताचें गिन्यान आमकां CACA ह्या यूथ सेमिनारांत मेळ्ळें. कुंकळी आर्ट अँड कल्चर असोसिएशनान घडोवन हाडलेल्या सेमिनारांतल्यान विद्यार्थ्यांची ही उतरां. कुंकळीच्या आर्ट अँड कल्चरल असोसिएशनान कुंकळे युवा युवती खातीर सेमिनार घडोवन हाडलो. एकूण 60 विद्यार्थ्यांनी वेगवेगळ्या सत्रांनी वांटो घेतलो. डॉक्टर जॉर्डन फर्नांडीस, नीरज आगियार, डॉक्टर ममता काकोडकार, कुंकळी कॉलेजीचो प्राचार्य तिलरॉय फर्नांडीस हांणी मार्गदर्शन केलें. गवळी वखदांचे भकीक पडप हें युवा पिळगेचे बाबतींत घडपाक लागलां. भायल्या ह्या वेगळ्या जगाचेर उजवाड घालून तातूंतलें बरें आनी वायट सांगपाचो यत्न जालो अशें खुद्द भुरग्यांनीच सांगलें. Main aim is to empower the students, since these people are from the classes of 9, 10, 11 and 12. The age limit is between 15 and onward. And we got very good response from everywhere. People, students from Veli, Kunkoli, Chinchini, Asolna, Sarzora, Veroda, Ambavli, Badli, Khade, Morpilla, and some students of Loyola School, Margaon. 2 students have participated in this program. So we had a good response on this. आमकां शिक्षण मेळटा तें आसा बरें आसा, बट शिक्षणा भायर जो आमकां रियल लायफा जें आमकां मेळटा तें आमकां हे प्रोग्रामासान मेळूं. जशें आमकां ड्रग अब्यूज हो कितें ड्रग म्हळ्यार बरो ही वायट गजाल की यंग भुरगे आमगेले जे गोंयचे जावं गोंयचे ते आमचे ड्रग हितून पडटाय, ते ड्रग घेताय. सो हो प्रोग्राम आमकां एडवायस अवेर करपाक की कशें जे भुरगे आसा ड्रग घेतात तांकां कशें सुदारपाचें, वो तांकां कशें तांकां कॉन्टेक्ट सारके मनशाचे तांकां सारको रस्तो दाखयतले
ते आमकां सांगिताले हे आतां हो प्रोग्राम जाला तो आतां मुखार सावन फ्युचराक कंटिन्यू जातलो हो मेन एम आहा तो हो की जे भुरगे वायट रस्त्यार पावला ते आमकां सारके रस्त्यार पावपाक जाय They have a knowledge about really rare topics that we don't hear mostly in our schools, and it can really help us in our future as making right decisions, knowing the better path. It made us a bit healthy, and also taught us that you can be addicted to some stuff like substance abuse and adolescence also. Also, public speaking skills was also very important. I was very interested in that. It was nice to have you. I would really like to thank CCA for conducting this for kids like us. And it also helped us with the career guidance for us. So, what knowledge you got this? It helped us to choose a better career and how to be confident in front of people and how to be careful about around substances and all that. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक रावत. बांबोळेक काल सुरू जाल्ल्या CAI एक्सपोक बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. कन्स्ट्रक्शन, आर्किटेक्चर आनी इंटिरियराचें हे प्रदर्शन एश्ली मास्करेनसाचे हस्तुकी काल ताचें उक्तावण जालें. नामनेच्या ब्रँडाचे प्रॉडक्ट्स ह्या एक्सपोत पळोवपाक मेळटात. फाल्यां मेरेन हें प्रदर्शन चलतलें. बांबोळे गोंय विद्यापीठा कडल्या डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमात शुक्रारा 13वेर ह्यो एक्सपो सुरू जाला. 15 तारखे मेरेन हो चलतलो. I&S इव्हेंट्सान तो घडोवन हाडला. ताचेच बरोबरीन फर्निचर फेरय चालू आसा. तातूंत इंटेरियर आनी एक्सटिरियर एक्झिबिशन सुरू आसा. सकाळी 10 ते रातचे 8:30 मजगती पळोवप्यांक ते उक्ते दवरतले. It is very good to have an exhibition, a live exhibition after 2 years. We are happy to participate in a very large way. We have 5 stalls and we have a very unique offer for the exhibition. If you visit all our 5 stalls, there is a special prize for the visitor. We are the construction material mall at Kolwale. We are participating in CAI, that's the exhibition at Shama Prasad Mukherjee. This is which is going on for next 2 days, today and next 2 days. So do come and visit our stall. We have here a variety of display of paver blocks. We manufacture them in Goa at Kolwale Industrial Estate. We manufacture cement blocks, paver blocks, concrete benches and everything in precast. We are the dealers for steel and other building materials. We have hardware products, we have roofing solutions. We have lot of things in our store. It's a mega mall, a utility mall with all the products under one roof. You must visit at Kolwale. We are providing puff insulated roofing sheets and wall panels. These are the puff insulated roofing sheets for sound insulation and heat insulation. 30 mm thickness. Bottom you can see plain. We can prepare cottages, office cabins, movable, detachable office cabins. So Tossum is a Japanese company, and we are got into India in 2018. Right now what you see in front of us is all aluminium windows and doors. These are all anodized and made in Thailand. So these windows are getting made in Thailand and coming to India. So we have all kind of windows available. Your sliders window, casement window, whatever type of window someone can dream of how to put in their home, we can get it. It is a product of Hindware. In fact, last 4 years we have started this pipe division in Hyderabad base. This is a division which have all the range of PVC,
CPVC, UPVC and SWR range. The specialty, the USP of as far as Hindware is concerned, we are the first factory all over India which has green company rating system, manufacturing as well as factory. And we have all products of CPVC which is NSF certified and CFTR certified, and which has been proven in India. We have all range of CPVC, UPVC, SWR as well as PVC range. आमचो शोरूम पेंजीम आसा सांतिनेज नियर काकोलो फोर्ट शोरूम टायल्स आनी प्लस आमचो जॅगॉर शोरूम आसा तो मधुबन कॉम्प्लेक्सान आसा सांतिनेज. प्लस आमी फूल रेंज आसा आमचे कडेन जॅगॉराची, फूल ब्लॅक मेटान मेळटले, प्लस एंटीक फिनिशान, गोल्ड फिनिशान मेळटले, प्लस एक्सेसरीज दवरता आमी सगळे. प्लस तुमकां ग्लास पार्टिशन सुद्दां मेळटले. आनी ही आमची फूल फिटिंग रेंज, किचन सिंक्स प्लस कन्सील्ड डायवर्टर्स, कन्सील्ड टॅंक मेळटले आनी प्लस कमोडाची रेंज आसा आमचे कडेन फूल. आमच्या कंपनीचें नांव RK इंजिनियरींग वर्क्स. आमी पोरवोरी आमचें ऑफिस आहा आनी आयज आमी एक्झिबिशनाक पार्टिसिपेट जाल्ले आहा. हांगासर आमी वेरियस टायप ऑफ प्रोडक्ट म्हणजे आमचे ग्रिल्स, गेट्स, रेलिंग्स, स्कायलायट रुफींग प्लस ओल्ड हावजीस आहा पळय ताचे आमी रुफींगूय करता. सो ह्या एक्झिबिशनाक आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आहा. 3 दिसाचो इव्हेंट आहा. सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्या लोकांनी ह्या एक्झिबिशनाक विजीट करचें आनी हे आमचो प्रोडक्ट पळोवपाचो. गो 365 खातीर बांबोळेच्यान इर्षा शेख. काल सांजे उसरा कांय वाठारांनी हलकोसो पावस शिवरलो. 16 तारखे मेरेन हवामान सुके उरतले. हे मजगती चडीत तापमान ल्हव सुमार 1 ते 2 डिग्री सेल्सियसान वाडटले. कांय किरकोळ वाठारांनी 17 तारखेक गडगड घालत पावस शिवरू येता. चडीत आनी उणें तापमान 33 आनी 27 डिग्री सेल्सियसाच्या लागसार उरूं येता. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.